व्लॉग ऑफ गोवन फॅमिली फायल्स. सो पळयात माझी मेथी राती घातलेली हांवें दाखयली तुमकां, फक्त व्हिडिओनी काडूना जस्ट. सो आतां 7:45 जाल्यांक आनी अयंशाच्या स्कुलान वचपाचें ना. पयलीं आमकां पंचायती कडेन आपयलां. हांगसरल्या एक 15 मिनटाची वाट. 8:30 म्हणल्यार पावस सांगला आनी आतां 7:45 कितें तरी जालें आनी थोड्या वेळान वयतली आमी. आनी अयंशाक रेडी केला हांवें. आयज मातसो बेगीन उठयलो, 6:15 उठयलो, च्या बीन पिली आनी आतां भायर सरोन रावल्या. पावस कमी जालो म्हणटकीर वयतली, मातशी शूट करताली, एक रील काडटाली बेश्टो. पळोवया, ट्राय करता. भायर सरपाक वयता तितले पावटी पावस एक दडक मारून वयता. आतां रावलें 8 जाली तरी टायम आसा. 8:30 पावस सांगला. ती सारकी मागीर एक्झॅक्ट 8:30 स्टार्ट करतली रॅली. फाटले पावट तशें जालें, आमकां मातसो लेट जालो पावसाक लागून. आमी रावली घोक्यांनी, पावस पडपाक लागलो. मागीर तें सगळें लायलें. तेका एकादशी केल्लो हांवें, एकादस आशिल्ली आनी तांकां कृष्णाच्या देवळान व्हेल्लें. सो मागीर ती हांगा तिकली लायल्ली ती. मागीर ताका लागून मागीर म्हाका पिशवी घालची पडली आनी रेनकोट घातलो. वयल्यान कपलाक पिशवी घातली अशी आनी घेवन गेलें. मोठो पावस पडटालो. सो रावले. आतां पावस कमी जाता काय पळोवपाक वयता आमी आतां. आनी रावना, पावस कमी जाला मातसो. हे सायडीन दिश्टी पडटा पूण तरी वयता. पळोवया. अयेश रेनकोट घातल्यार बरें दिसता, वाटेर लागपाक शकता पावस. वाजय मरे फ्लूट. कितें कितें हे वाजयता. पावले आमी अयंशाल्या स्कुलान. जालें सगळें थंय कितें जावपाचें ते प्रोग्राम कितें आशिल्ले ते जाले. आनी थोडे नाचोना. हांव गाडी एक कडेन, हांव एक कडेन, अयंश एक कडेन. मागीर परत चलत गेलें गाडी हाडपाक. गाडी हाडली आनी आमी येयलीं. आतां पावलीं हांगा. अयंशाचो अवतार पळया कितें जाला तो. फायनली आमी पावली घरा आनी जालें. दहीहंडी कार्यक्रम जालो. वाव, बरी दिसता न्हू मेहंदी. सो अयंशाची पयली जाली दहीहंडी. आमी येयलीं आतां घरा. जाली 12:15 आनी खूब काम आसा म्हाका आतां रांदपाचें बीन. 9 वाजतेत अयंश, अर्दनग 9 वाजता जाली अयंशाली. सो मजा आयली खूब. सकाळीं गेल्ली आमी 8:15 दिसता. 8:20 पावली थंय आनी आतां जाली 12:15. सो फ्रेंड्स, आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो काय ना तो कमेंट करून सांगात. आनी व्हिडिओ लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात.